Hello and welcome to Goa 365's News Now. I am Subhashish and these are the headlines. Dilapidated buildings in Mapsa raise concerns as structures pose threat to pedestrians and occupants. Chairperson assures to identify and inform PWD of such structures. No weather warnings for Goa as citizens celebrate the festival of Ganesh. Fresh breeze from the west likely to provide relief. And now for the news in detail. Several buildings in the city of Mapsa have raised concerns due to the deteriorating condition. After the collapse and demolition of an old structure a few months ago, the city council promised to take action and identify other risky buildings. But has there been any real progress? Our reporter Nitik Shagaukar investigates and brings us the answers in this special report. आज आम्ही पळयतात म्हापशा वाठारांत खुबश्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा. हातूंतल्यो कांय बिल्डिंग्स ज्यो आसा ह्यो कॉलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा. फाटीं आमी म्हापशांत एक असोच इन्सिडंट पळयल्लो की जो बुरये पेट्रोल पंप आसा ताच्या फाटल्यान एक बिल्डिंग आसा ती खंय तरी कॉलॅप्स जाल्लेली. सुदैवान कोणाक व्हडली प्राणहानी जावंक ना. अश्योच कांय ज्यो म्हापसांत बिल्डिंग्यो आसा ह्यो खंय तरी आयज डेमोलिश करपाची अत्यंत गरज आसा. बिकॉज आमी जी म्युनिसिपालिटी कडेन कम्युनिदाद दी बार्देस बिल्डिंग आसा हे बिल्डिंगेन आमी पळयतात खुबशे लोक हांगा काम करतात. अशेंच म्हापशांत आनीकूय कांय ज्यो बिल्डिंग्यो आसा ज्यो कॉलॅप्स जावपाच्यो आसा ह्या बिल्डिंगेनी कांय लोक काम करता. सुदैवान जर हांगासरले खंयचो एक स्ट्रक्चर कोसळ्ळो आनी कोणाक कितें जालें जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? खंय तरी आयज नगरपालिका म्हण जाल्यार खंयची ऑथॉरिटीज ज्यो आसा तेंच्यांनी आयज ह्या सगळ्याचेर कारवाय करून म्हापशांत ज्यो अश्यो ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसा ज्यो कॉलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा त्यो खंय तरी आयज डेमोलिशन करपाची अत्यंत गरज आसा. तशेंच ह्या ज्या बिल्डिंगेनी कांय लोक काम करता तांकां हांगासरल्यान शिफ्ट करपाची अत्यंत गरज आसा. फाल्यां जर हांगासरल्या कोण जे काम करता तेंचेर खंयचो एक स्ट्रक्चर कोसळ्ळो जाल्यार हेका रिस्पॉन्सिबल कोण आसतलो? सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा. म्हापशांत ज्यो अश्यो कांय ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसा जे आनी हितूंतले कांय जे स्ट्रक्चर आहा मेन रस्त्याचेर आसा आनी हांगासरल्यान खुबशी येरादारी जाता. सो ऑथॉरिटी कडेन इतलीच मागणी आसा बेगीनच्या बेगीन हे जे ओल्ड स्ट्रक्चर्स आहा ते खंय तरी आयज ऑर्डर घेवन हे डेमोलिश करपाची गरज आसा. म्हापशां जर तुमी पळयशात जाल्यार जवळ जवळ 25 ते 30 स्ट्रक्चरां म्हापशां एका वायट परिस्थितीन स्ट्रक्चरां उबी आसा आनी टोटल डायलॅपिडेटेड कंडिशनान ती स्ट्रक्चरां म्हापशा शहरा भितर आसा. आतां ही स्ट्रक्चरां जर पळयशात आतां हें आमी म्हाज्या फाटसून जें आसा हें जुंता क्वॉर्टर्स सगळ्यान ओल्ड बिल्डींग म्हणजे हांगा सगळे क्वॉर्टर स्टाफ रावतालो म्युनिसिपालिटीचो ती आनी ह्या बिल्डिंगेची परिस्थिती जर पळयत जाल्यार तेजे गटर व्हांवता आनी अजुनूय भितून 1-2 फॅमिली म्हाका दिसता रावता. आतां ही जेन्ना परिस्थिती जर पळयत जाल्यार ह्या परिस्थितीन फाल्यां खंय जर ही बिल्डींग पडली आनी फाल्यां खंय कितें कॅज्युअलिटी जाली जाल्यार मागीर सरकाराक जाग येतली काय कितें ती आतां ह्या परिस्थितीन ती स्ट्रक्चर खरें म्हणल्यार सील मारून हें डिमॉलिश करपाची गरज आसा. अशी जवळ जवळ 25 ते 30 स्ट्रक्चरां संपूर्ण म्हापसा शहरा भितून आसा आनी हेचें खरें म्हटल्यार ऑडिट जावंक जाय. हें टोटल स्ट्रक्चर बाबा कितकी स्ट्रक्चर डायलॅपिडेटेड आहा तेजे ओनर कोण तेजे कितें आहा टॅनंट भितून आसा कोण लोक रावता फॅमिली कितें रावता. आतां फाल्यां खंय थंय गेल्या फावटी 2 म्हयन्या पयलीं थंय इन्सिडंट जालो म्हापशां ते हेच्या कडेन आनी थंय तरी बरें कितें कॅज्युअलिटी जावंक ना फक्त ती गाडी एक कोणाची डॅमेज जाली. जेन्ना कॅज्युअलिटी जातली तेन्ना सरकाराक जाग येतली तेन्ना नगरपालिकेक जाग येतली काय कितें? Goa 365 also spoke with the City Council chairperson and a councillor to seek further clarity. And here's what they had to say on the issue. मॅडम म्हापशांत आमी पळयता खुबश्यो ओल्ड बिल्डिंग्स आसा. कांय बिल्डिंग्स कॉलॅप्स जावपाच्या मार्गार आसा आनी कांय म्हणजे फाटीं एक कॉलॅप्सूय जाल्ली म्हापशांत. सुदैवान कोणाक व्हडली हानी जावंक ना. बट अश्यो ज्यो म्हापशांत कांय बिल्डिंग्स आसा पळय त्यो केन्ना मेरेन डेमोलिश करपाक काडपाच्यो आसा? कितें आसा जेन्ना अशी खंयची स्ट्रक्चर किंवा बिल्डिंग जावं किंवा घरां तेन्ना अशी बॅड कंडिशनान आसा आनी ती हानिकारक आसा आनी फुडें तेची प्रॉब्लेम जावं शकता अशें जेन्ना निदर्शनाक येयलें खूब फाटी आमी ते सर्वे करता आनी म्हाका दिसता म्हापशाच्या परिसरांतल्या बऱ्याचशा जाग्यार आमचे इंजिनियरीन वचून तेचे सर्वे केल्ले आसा आनी ते फायंड आउट केल्ले आसा की दे आर तेचे ओनर्स कोण आसा किंवा कोणाच्या अंडर ते येता. म्हाका दिसता थोडे क्वॉर्टर्साचे आमी पळयल्ले आसले ते अंडर PWDच्या हितून अंतर्गत येताले. थंयसर तेंच्यांनी सर्वे करून जेन्ना तांकां कळ्ळें की बाबा हे डिलॅबिडेटेड कंडिशनान आसा ज्या भागान रेजिडेन्शियल एरिया आसा तेंचे कोण थोडे रावता थोडे टेनंट्स आसा काही ठिकाणी कोण रावना पण ते स्ट्रक्चर आसा ते बंद आसा त्या लोकांचे सगळे सर्वे करून जे कोण ओनर्स आसा तांकां आमी नोटीसी धाडपाची आमी सुरवात केल्ली आसा आनी इंजिनियरांनी ते सगळे आपल्या हितून घेवन त्यांच्या अंतर्गत आमी तांकां कळयल्ले आसा आनी नोटीसी दिवन तांकां
आनी स्ट्रक्चरल स्टॅबिलिटी खातीर आमी PWD कडेन मागिल्लेलें आसा की जेणे करून जर तशें कंडिशनान जर आसा तर थ्रू द रेफरन्सीस टू डेप्युटी कलेक्टर म्हाका दिसता ते हे करपाचे डेमोलिश करपाचे जे प्रोसिजर आसा ते आमी फुडें हे करपा खातीर आमी ते फॉरवर्ड केल्लेले आसा. सध्या म्हापशान अश्यो कितल्यो अश्यो म्हणजे बिल्डिंग्स जावं अश्यो आसा? अप्रॉक्सिमेटली आतापर्यंत जो आमी 8 बिल्डिंग्स जे ह्या कालावधीन 2 ते 3 महिन्यांनी केल्ले आसा आणि त्या शिवाय सुद्धा प्रत्येक म्हाका दिसता इंजिनियरांनी आपापल्या ज्या भागातले जे त्यांचे हे आसा प्रभाग आसा ते हितून सुद्दां आमी तांकां हायलायट करपाक लायिल्ले आसा. म्हाका दिसता खोर्ले कशें जाल्ले आसा आनी थ्रू प्रोसिजर करून ते आमी डेमोलिश केल्ले आसा. मानहानी किंवा लोकांक तेचे कितें वायट परिणाम जावच्या आदी हेचेर आमी करपाचे म्हणजे प्रोसेस आसा ती सतत चालूच आसा. इशू असो आहा की जी स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटी बिल्डिंगेची आसता तेचेर आमी जशें कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिता आनी ऑक्युपन्सी दिता तशेंच म्युन्सिपालिटी कडेन फक्त पावर आसा डिक्लेअर करपाक की ती बिल्डींग सेफ काय अनसेफ. म्युन्सिपालिटी कडेन अंडर म्युन्सिपालिटीज एक्ट अशी पावर ना की आमी वचून ते डेमोलिश करूं शकता. हे एक्चुली आमी जेन्ना अनसेफ बिल्डींग डिक्लेअर करता जावं आमी इन्स्पेक्शन करून डिसायड जाता बेस्ड ऑन ते पॅरामिटर्स जे आसा तितून एज बिल्डिंगेची एज येता स्ट्रक्चरल स्टेबिलिटीची सर्टिफिकेट लागता तशेंच जे बाकीचे रिक्वायरमेंट आसता त्या रिक्वायरमेंटान जर ते क्रायटेरिया त्या बिल्डिंगाची बसना जाल्यार मागीर आमी एक सर्टिफिकेट तांकां दिता आनी ओनर जो आसा बिल्डिंगेचो जावं ती सोसायटी नाजाल्यार प्रायवेट कोण ओनर आसा जावं ती आतां एडमिनिस्ट्रेटर ऑफ कम्युनिटाची बिल्डिंगूय सामकी खराब कंडिशन तांकां आमी एक लेटर इशू करता जी म्हाका दिसता अप्रॉक्सिमेटली 30 बिल्डींग अश्यो आहा म्हापशान ज्यो म्हणजे नॉट हॅबिटेबल म्हणून येता. Nidiksha Gaukar, Subhashish Kuvekar and Vaishnavi Salgaonkar for Goa 365. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. The Penne Municipal Council's plastic waste management plant, set up to transform plastic waste into fuel, has been under scrutiny due to its lack of visible progress. When Goa 365 visited the site to investigate, it was noted that no officials were present, raising serious questions about the plant's operation and the management to taxpayers' money. Here's what unfolded during our visit. ज्या जाग्यार इथनॉल काडटा त्या मशिनरीं कडेन वचून पळयलां जाल्यार म्युन्सिपालिटीचे जे कोण इन्चार्ज बी आसता नाजाल्यार हांगासर कोण तरी इन्चार्ज आसा कोणूच नासलेलो थंय. त्या वर्करांक विचारल्यार ती सांगता ही समाचाराची खबर सांगता हांव ती सांगता की आयजूच ते सकाळी भायर सरल्या खंय तरी गेल्या कोण तरी येयला तेचे बरोबर कोण तोय तांकां विचारांक खबर ना. आनी आतां पर्यंत म्हणजे आमी आतां 5:30 पर्यंत आमी हांगा रावले 5:30 पर्यंत एकूय मनीस हांगा परतो दिसलेलो ना. कारण हेच्या पयलीं आलेकर आसतना हांगा एकदां असो ट्रिटमेंट प्लांट केल्लो
आणि तो गेल्या उपरांत मागीर तो म्हाका दिसता ओपन केल्लो तेणी इनॉग्रेशन केल्लें थंयच्यान तो बनत आसलेलो तेजी 5 वर्सां जाली आणि तो मोडून पडलेलो आतां हो परत सुरू केल्लो आसा जानेवारीन आणि विश्वजीत राणेन येवन इनॉग्रेशन केल्लेलें आसा आणि पळोवंक गेल्यार तुमी ही परिस्थिती कितें आहा ती पळया. Sandeep Kamulkar, Manish Parab and Sangeeta Oli for Goa 365. We will take another short break. Stay with us. And lastly, for the weather, there are no weather warnings for this Ganesh weekend, promising a bright and sunny Sunday ahead. A fresh breeze from the west will help provide some relief from the elevated temperatures. However, scattered showers remain a possibility, so it's wise for citizens to carry an umbrella or a raincoat when heading out. Temperatures are expected to reach a high of 32 degrees Celsius on Sunday, with a real feel closer to 35. With the heat and humidity combined, staying hydrated is crucial as the risk of heat exhaustion is higher. Nighttime lows, on the other hand, are forecast to settle at a more pleasant 26. Enjoy the festivities, but keep an eye on the weather. No weather warnings for Ganesh weekend. Clear weather and sunny skies expected over the next 3 days. Maximum and minimum temperatures on Sunday 32 degrees Celsius and 26 degrees Celsius respectively. No warnings issued for boat owners near Goa coast. Bureau Report, Goa 365 with inputs from IMD. And with that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. You can also follow us on Facebook and YouTube at Goa 365 TV. Until next time, take care, stay safe and keep watching Goa 365.